आयज हांव एकूच मागता हात जोडून प्रमोद सावंत, विश्वजीत राणे, जितके ह्या सरकारान मंत्री आसा, आमदार आसा, सगळ्यांकडे आयज तुमच्या भुरग्या बरोबर आमच्या सगळ्या गोंयकारांची भुरग्यांचोय तितकोच व्हॅल्यू आसा हे केन्ना विसरपाक जायना. आनी हे व्हॅल्यू किंवा तेंची लायफ सुखान जगयतलो तर हे सगळे नश्ट जे घडटा पळय हे बंद करचे पडटले. आयजूच बंद करचे पडटले. कित्याक सायक्लॉन येवपाच्या वाटेरूच आसा. आमच्या घरांनी घुसा पर्यंत वाट पळयनाकात. इतकेंच सांगता हांव. देव बरें करूं. सर, आयज तुम्ही मिरामार बिचार पावल्या. वारो घेवपाक आनी काही गजाली लोकांनी फुडल्यान दाखयल्यो, फाटल्यान दाखोवंक ना. त्यो आयज फाटल्यान बी दाखोवपाक. आतां एक बारीकशे नजर मार. असो दिसता तुका आग्वाद ग्रीन आसा पळय, सारकें सारकें पळय, ग्रीन आसा. सकयल एक छोट ते पयलींच्यान आसा, ग्रीन आसा. ओके. आतां मातसो हेवटेन लक्ष मार. आतां हो रेज मार्गोचो फाटली सायड. हे पळय, हें सगळें सोंपयलें. हे पळय, आजुनूय थंय नव्यो नव्यो बिल्डिंगो येत आसा पळय. मातसो झूम करून ती बिल्डींग दाखय. हें सगळें हिलूच न्हू. आतां ही फाटली सायड सगळ्या लोकांनी फुडली सायड दाखयलेली. फाटल्यान पळय केदो व्हडलो प्रोजेक्ट जालो वयर रेडी. आनी सकयल्यानूय बी पळय, ते सायडीच्यान पळय, ते बी सगळे जंगल काबार जालें फुडलें. ते पर्वरी सायड दिसता म्हाका. ते सायड गेलें. आतां मातशें हेवटेन पळोवया. ही पळय, ही अजून क्लीन ग्रीन आसा. अथंय गव्हर्नराचो बंगलो आहा, कळ्ळें. अथंय गव्हर्नराचो बंगलो तो फुडलो, ते अजून ग्रीन आसा. आतां पळयात, हे जे हिल कटींग आसा पळय, हे हिल कटींग तुका, म्हाका, ह्या गोंयांत रावपी सगळ्या मनशाक घातक आसा. तो दीस पयस ना. अशेंच जर सगळें कट जालें तर ह्या दर्याक सायक्लॉन येवपाक. आतांच जर आमी प्रिकॉशन घेतलें ना, जे लोक डिमांड करतात पळय सी व्ह्यू जाय म्हणून, त्या लोकांच्या घरान ही सी वचोन तांडव करपाक चड वर्सां लागची ना. आनी ह्या थोड्याशा लालची लोकां खातीर, जे सामान्य आमचे गोंयकार आसा, जे बाबडे मेहनत करून पोट भरता, तेंच्याय बी घरान पाणी वचपाक चड टायम लागचो ना. आयज म्हाका दिसता पळय, हे मिरामार आतां आमचे पळय, सगळो दाखय. सोड, बीच तर हो घाण आसात, पूण हे सगळे बसपा खातीर इतके सकट बरें केल्लेलें आसा पळय. हे अशेंच असलीच पार्क रेडी करा म्हणटा हांव. असलें हिल कटींग करया नाका. असली पार्कां रेडी करा. आयज जर जंगल ना तर ही जी आयज गरमी पडटा, पयला तुमी नोट केला आसतलें, हिसपाच्या भायर पावस, हिसपाच्या भायर गरमी, थंडी म्हणटा ती पडपाची बंद जाली. हेजें कारण एकूच, जंगलां नश्ट जालीं. आयज तुमी पळयता आदमखोर बेडये, म्हणजे हे रेकोले बिले सगळे लोकांच्या घरांनी. कित्याक? त्यांच्या घरांनी तुमी वचोन कॉन्क्रिटाची जंगलां उबी केली. ते वयतले खंय? वाघ वयतले खंय? शिव वयतले खंय? सोरोप इतके सकट गोंयांत आशिल्ले, आयज सोरोप दिसती पडना. हेजें कारण खबर आहा तुमकां? हेजें कारण हे जे आयज कितें घडटा तें. हांव कोणाक ब्लेम करिना हांगा. म्हाका इतकेंच सांगपाचें आसा, आतां तरी मात तरी लोकांचो विचार करा. विचार करा की ह्या लोकांनी आमकां निवडून हाडलेले म्हणून. आनी तुमकांय बी विचार करचो पडटलो फुडलीं थोडीं वर्सां परत बसपा खातीर वोटांचो. अशें जर कितें अनश्ट घडलें आनी जर कितें पाड पडलें तर तुजें म्हाजें सगळ्यांचेच पडटलें. कोणूच बरे भाशेन जगोंक पावचो ना. सो आयज सगळ्या लोकांक अधिकार आसा बरे भाशेन जगपाचो. हे नेचर आसा पळय ताचो आनंद घेवपाचो, ना की हे नेचर नश्ट करपाचें.
आयज आमचे खुबशे एक्टिविस्ट भाव उलयतना आयज हांव थोडे म्हणटले की हांव अगेन्स्ट उलयतालो, हांव कोणाचे अगेन्स्ट उलयना, हांव जे फॅक्ट आसा तेच उलयतां. आयज एक फॅक्ट असोय आसा, एक आमचो कोण तरी एक्टिविस्ट वास्कोचो, नांव घेवचो ना, मुद्दम हे आयज उलयता हांव, तेज्या पर्सनलाचेर कोण तरी गेलो पळय. तुमची पॉलिटिक्स सायडीक दवरा, तेज्या नंतर कोणाच्याच पर्सनलाचेर कोणी कांय उलोवंक जायना. इट इज व्हेरी बॅड. हांव म्हणटा अपॉलॉजी मागा तेजी. आनी कितें आहा तो मॅटर, तुमी पॉलिटिकली झगडा, एकामेकाचो गळ्याक घास मारून झगडा, आय हॅव नो इशू, पूण कोणाचेच पर्सनल कितें आहा तें काडपाचें ना. आयज हेंच जर दिसता पळय, हे सगळें दिसता, हे जर एक्टिविस्टांनी जर आवाज काडूंक नाशिल्लो, थोड्या सोशल वर्करांनी जर आवाज काडूंक नाशिल्लो, तर आयज हो सुद्दां दोंगर नश्ट जावपाचो, हें सुद्दां नश्ट जावपाचें, सगळें नश्ट जावन वचपाचें. मागीर ही दर्या वयतलो खंय? आयकलां तुमी केन्ना भरती आसता, सुकती आसता, हो सर्कल, हो नॅचरल सायकल ती. फाल्यां जर जंगलात ना जाल्यार सायकल खंयच्यान रेडी जातली? सायक्लॉन तेन्ना येतलो. हे एकूच बात गजाली लक्षांत दवरा आनी प्रयत्न करा आमच्या भुरग्यांक, समस्त गोंयच्या भुरग्यांक हें गोंय सोबीत पळोवपा सारकें दवरपाक जाय तें. अशेंच जर तुमी केलें तर गोंयकार हांगा कमी आनी दिल्लीकार आनी बाकीचे राज्यांतले लोक चड येतले. सीव्हीव करून पाड घालतले. परत एकदां हांव म्हाजी उतरां उलयतां, जेंकां सीव्हीव करून हे जे नश्ट केल्लें आसा पळय, हे सगळे सीव्हीव पळोवपाचे लोक. एक दीस हीच सी हेंच्याय घरान वयतली आनी हेंच्या बरोबर हे आमदार, मंत्री आनी आमी सगळ्या लोकांच्या घरान वयतली. तेन्ना सगळ्यांक कळटलें सीव्हीव म्हणजे कितें तें. दुसरी गजाल, आयज थोडे लोक आवाज काडटा. काही वर्सां पयलीं ह्याच लोकांनी परमिशनां दिल्ली, हें बी आमच्या दोळ्या मुखार येता. आयज हांव एकूच मागता हात जोडून, प्रमोद सावंत, विश्वजीत राणे, जितके ह्या सरकारान मंत्री आसा, आमदार आसा, सगळ्यां कडेन आयज तुमच्या भुरग्या बरोबर आमच्या सगळ्या गोंयकारांची भुरग्यांचोय तितकोच व्हॅल्यू आसा, हें केन्ना विसरपाक जायना. आनी हे व्हॅल्यू किंवा तेंची लायफ सुखान जगयतलो तर हें सगळें नश्ट जें घडटा पळय हें बंद करचें पडटलें. आयजूच बंद करचें पडटलें. कित्याक सायक्लॉन येवपाच्या वाटेरूच आसा. आमच्या घरांनी घुसा पर्यंत वाट पळयनाकात. इतकेंच सांगता हांव. देव बरें करूं.